त्या राधाराव रसियास आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर येवन काँग्रेसीक सपोर्ट कर. इट्स अ बिगेस्ट रेवोल्युशन. मागीर दॅट इटसेल्फ शूड गिव ट्रिमेंडस लीड इन नुवें बाबाशा. बाबाशानाक गेल्ल्या इलेक्शनाक 2017 जेन्ना 2014 जेन्ना पार्लमेंट इलेक्शन जाल्लें तेन्ना हायेस्ट लीड वॉज इन वेल्डिंग 8000 आनी ताज्या खालोखाल लीड वॉज नुवें. काल हांव वेल्डे आशिल्लो फिलीप नेरीच्या वर्कर्साच्या मिटिंगेक. आनी थंय हांवें तांकां सांगलां यू क्रिएट एन हिस्ट्री by giving a lead of 12,000. Veldey constituency can give a lead of 12,000. And Babashan also can create a history by giving a lead of more than 12,000. कारण हांगा काय ना, आवाज कोणाचो ना, आवाज एकच, तो म्हणजे काँग्रेस. सगळी ताणें आश्वासनां दिली. सांगले 6 म्हयन्या भितर आपण जी ब्लॅक मनी स्विसाक आसा ती हाडून एकल्याच्या अकाउंटान 15 लाख आपण घालपाचो आसा. लोक बडे खुशाल झाले. हांव विचारता एकल्याच्या तरी अकाउंटांत आयले 15 लाख कोणें पळयले 15 रुपया आयो. ताजे फाटल्यान जे सबंद संवसारांत जगान जे फकत 2 वा 3 गांवांनी नोटबंदी केल्ली ती ताणें सांगले जी सगळी ब्लॅक मनी जी आसा ती आपण परती हाडटा आनी बारीक लोकांक वयर काडूंक जाय म्हूण ताणें नोटबंदी हाडली. तुमकां खबर आसतली 99.7% जे पयशे आशिल्ले ते परते बँकांनी आयले. फकत 0.3% उरले. आनीक त्या दिसांनी आमचो बारीक लोक जो आशिल्लो तो भरपूर साफर जालो. मुगेल काम सदांच जगोन ते जिखपाचें आनी म्हाका सदांच गॅरंटी आसली आमी जगोन जिखतलो न्हू. कित्याक वी हॅव एन इंडिपेंडंट ज्युडिशरी. आमकां खबर आहा हे ज्यूज आहा ते इंडिपेंडंट म्हणून. पूण हे मुखार गॅरंटी ना. आतां चलता ते भाशेन आनी थोड्या तेंपान सगळे ज्युडिशरी RSS बसतले. आनी दॅट इज वेअर द डिफिकल्टी लायज. आमगेर जालें न्यू भुरग्यातले आतां म्हजे पगलेक वो आहा आमगेलो मेवलान बेलबाडेचो. And I am hoping he'll be a good lawyer because as we retire, some new good lawyers have to come who will stand up for public causes. पण हाली तर तिंगा हे जाले सगळे ज्युडिशरी बोलले बीजेपी ते आनी कांयच ना. फाल्यां मनीस करपाक कोताय फाल्यां आर्ग्युमेंट करपाक गेलो वॉट इज युअर केस सर आय एम RSS म्हळ्यार तुका जजमेंट जातलो. हें जावपाक दिवपाक जायना. हे बीजेपी तर हें जातले. दे विल नॉट अलाव फ्रीडम ऑफ स्पीच. दे विल नॉट अलाव द इन्स्टिट्यूशन्स. सारकें सांगला तुमकां आतां तुमी वाचताय पेपराचेर CBI बी कितें केलें तें. Every institution they are interfering with. ते पासत हांव हिंगेला आनी एक भाशेन भावन जाय जाणांक म्हाका आनी दिगंबराकूय दिसतालें की हे फाटी काँग्रेसा कॅन्डिडेट एक भुरगो आसचो म्हण हिंगा आनी तो म्हळ्यार क्लेफात आर्मी कुदी. कित्याक तो एक हातोगात आनी सारकीन वॉट एवर इट इज 74 years old. पूण जात कितें आतां फायनली इंडियन टीम सिलेक्ट केली. सिलेक्शन कमिटी एक पार्ट सिलेक्ट केली. फाल्यां हेटाय तेन्ना एज इंडियन्स वील सपोर्ट द टीम. कित्याक बाबा एक घालना म्हणून भायर रावपाक जायना. आनी हांव हिंगा येयला तेच कामाक. आय डोंट थिंक सार्जीन वॉज द बेस्ट कॅन्डिडेट. बट सिन्स द टीम इज सिलेक्टेड बाय द हायकमांड आनी तो म्हणटा ते एक्सपिरियन्स जाय म्हणून तेका सिलेक्ट केलो जस्ट एज दे हॅव सिलेक्टेड वो कार्तिक. आनी म्हाका दिसलें की कितें जावं आमगेर पर्सनल कितें दिसूं अबावट इट सार्जीन जालो आनी कोण जालो काँग्रेस कॅन्डिडेट म्हणून इलेक्ट करपाक जाय कित्याक तें सांगता तुमकां. I'm केन्ना काँग्रेसा बाबत ओपिनियन. All last 40 years I am opposed to the Congress. पूण कित्याक काँग्रेस हे पार्टीक मुगे भाशेन काँग्रेस हाडपा इम्पॉर्टंट न्ही बीजेपी डिफीट करपा इम्पॉर्टंट. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्या म्हयन्याचे 23 तारखेर आमचे लोकसभा इलेक्शन आसाय आनी तसली लोकसभा इलेक्शन हेजे फुडें जायतेच पावट येयली. आनी लोकसभा इलेक्शन म्हळ्यार आमी आमचो लोक चडसो इंट्रस्ट घेयना. कित्याक तें सेंट्रल इलेक्शन दिल्ली इलेक्शन आमकां कित्याक पडलां ताका लागून चड लोक वोटिंगाक वचपाक फाटीं रावतात. पूण आमी जाणा जावपाक जाय हे इलेक्शन सेंट्रल इलेक्शन एक सगळ्यांक चड वोट गरजेचें म्हणून. आमकां गोंयांत कितलें डेव्हलपमेंट करतले जाल्यार आमकां सेंट्रल फंडाची गरज आसा. आमचो गोवा आमकां गव्हर्मेंट काँग्रेस ना जाय. पूण एक पाट आमचो दिल्ली गव्हर्मेंट येयलो जाल्यार म्हाका दिसता म्हयन्या भितर आमचो गोवा काँग्रेस गव्हर्मेंट जातलो. हे सगळ्यांक खबर आसा. आनी
हे आमच्या गोयच्या सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणे देखून मिटिगेट सांगला आमकां दिल्ली आमचा गव्हर्मेंट येयना जाल्यार आमचा गोवा गव्हर्मेंट पडटलो देखून